शिवोली मतदारसंघात सेगीत विजेचो आपालिपा खेळ चलिल्ल्यान थळाव्यांच्यो तकल्यो गरम जावपाक लागल्यात। ह्या सेगीत विजेच्या खेळाक लागून थळाव्यांनी थेट आक्रमक भूमिका घेतली। तशेंच निषेध करपा खातीर काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी म्हापशेच्या वीज अभियंत्यांक घेराव घालो। वाडत वचपी मेगा प्रकल्पांक लागून वीज वापर पुराय वेवस्थेचेर दबाव आयला असो आरोप थळाव्यांनी केला। मजगतीं वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रश्नाची योग्य दखल घेवपाचें आश्वासन दिलां। पळयात। म्हापसा हांगर लायटीचो विशय घेवन येयल्लो। सो हांगर कोणूच आन्सरेबल ना। सगळ्या तांकां खंय तरी हायजॅक केल्ले आमदारान। सो आतां आमदारान कित्याक हायजॅक केला विशय रिजॉल्व करपाक लागून काय लोकांक फोंडान घालपाक लागून तें आमकां खबर ना। बट आतां आमी धडक आमचो जो मुवमेंट आहा तो फुडें विद्युत भवनान जे ई आहा एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर तो हांगर ना, परत सावयकर म्हणून तेका मेळपाक आमी फुडें आयज हांगर विद्युत भवनान वतले। सो थँक्यू। खंयच्या आमदारान हायजॅक केला म्हणले? आमचो आमदार शिवोलेचो आमदारान हायजॅक केला। शिवोलेचो आमदार म्हणजे दिलारा लोबो आणि तिचो घोव जावन आहा मायकल लोबो। तेका स्वप्ना दिसता की आपूण भारत राजा म्हणून। सो तेका खबर ना भारत राजा जाल्यार आयज जी तेजी प्रजा पळय आहा ती आज घामान दीस काडटा, कित्याक लायट ना बी म्हणून। सो तेणी पयली जे बेजीक नेसेसिटी आहात लायट, उदीक आनी रस्तो तेजेर पयली काम करपाचें आनी मागीर तेका पयली मुंगेरी लाल की हसीन सपने पडटा नो मतदारसंघान आपूण दवरतलो आनी तेका इलेक्ट करून हाडटलो ती सपना तेणी मागीर पळोवपाची। पयली आमचो विशय जो आहा आयज लोक बारीक सामान्य लोक जे आहा गोंयची गोमंतकी जनता जी आहा जे आयज सतावल्ली आहा तांकां उदक आनी लायट आनी रस्तो जो बेजीक नेसेसिटी आहा ती मेळना। सो तेणी म्हाका दिसता तेका स्वप्ना पडटा म्हणून तेणी चड न्हिदपाचो न्हू, ना तेका बरोबर स्वप्ना पडत रावतली। आज तुमकां खबर आसतलें की आमी सगळे शिवोले मतदारसंघाचे लोक जमलेले आसले आनी आमी आज थेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर मोर्चा हाडलेलो। आज जेन्ना आमी जी इन्चार्ज आसा पळय जाल्यार आमी एक्चुअली मेळपाक आसले एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराक, पूण अशी वायट परिस्थिती सध्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जाल्ली आसा की एका एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरा कडेन तेंच्यांनी तीन चार्ज दिल्या आनी आज तो हांगा अवेलेबल नासलो। आमी आज जी हांगा इन्चार्ज आसा पळय तिका मेळ्ळ्या, आमचे जो मेमोरंडम आसलो तो थंय दिल्लो आसा, पण जो सोल्युशन आमकां खरो जाय आसलो की आमच्या गांवांत आमच्या मतदारसंघान जो इलेक्ट्रिसिटीचो इतलो म्हयनोभर हो प्रॉब्लेम चालू आसा हो खंय तरी सॉल्व जायना। हेच्या खातीर आमी जो सुटावो घेवपाक हांगा येयल्ले तो आमकां खंय तरी मेळूंक ना। म्हणून ह्यान फुडें जेन्ना आमी थ्रू फोन ई कडेन उलयले तो सध्या खंय एसी चेंबरान बसून आपल्यो कसल्यो तरी मिटिंगो चालू आसा। तेका जेन्ना आमी विचारले कसली मिटींग तो आमकां सांगपाक तयार ना। आमकां अशें कळ्ळां की खंय तरी स्मार्ट मिटराची खंय मिटींग चालू आहा विद्युत भवनान आनी त्या आमी आतां सगळ्यांनी ठरयलां की थेट ह्या मिटिंगेक मदीं वचप आनी ह्या मिटींग तेंची आडोवन आमचो जो प्रश्न आसा हेचो तेंचे कडल्यान उत्तर घेवपाचें आसा आमकां। आनी आमकां अशें कळून येयलें की जेन्ना सगळ्या गांवकारांनी ठरयलें की थेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर आज मोर्चा व्हरपाक जाय तेन्ना खंय तरी शिवोलच्या आमदारान ह्या गव्हर्नमेंट सर्वंटाचेर प्रेशर हाडलो आनी तांकां सगळ्यांक आफोवन खंय आज आसगांव व्हरून बसयल्ले। आज जो आमचो एरियाचो जेई आसा तो ह्या मिटिंगेक उपस्थित नासलो। जेन्ना आमकां कळून येयलें की तो खंय गेला आनी आसगांव खंय तरी ताका आमदारान लिपोवन दवरला। म्हाका खंय तरी दिसता आज ह्या गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी ह्या आमदारांच्या किंवा ह्या सरकाराच्या प्रेशरार बळी पडपाक जायना। आणि जो सामान्य लोकांचो जो विषय आसा लायट म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा ती एक आमची नेसेसिटी आणि ती जर आमकां आज हो सरकार दिवपाक शकना जाल्यार ह्या सरकाराक खंय तरी 2027 घरा धाडपाची गरज आसा। आयज लोक आमचे हिंगासर येयल्या 2 दीस जाले, त्याच्या पयली मोर्चा शिवोले रातचो काडलेलो कित्याक 2 म्हयने जाले लायट आपालिपा होता। इंजिनियरांक विचारीत ते सांगता लोड पावना जाल्यार हांव कितें म्हणटा जरी तो लोड तर पावना जाल्यार ह्या बिल्डरांक कित्याक तुमी कनेक्शन दिता आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक आमच्या शिवोलच्या लोकांक कित्याक सफर करता? लोड पावना जाल्यार तांकां कनेक्शनां दिवपाची बंद करा। जे मेरेन तुमचो लोड तुमचो तयार जायना ते मेरेन कनेक्शनां बिल्डरांक दिवं नाका। आनी आमच्या शिवोलच्या लोकांक अंजुनच्या लोकांक सफर करूं नाका। सध्या कितें जाल्या सध्या लोड गरमी वाडल्या, मागीर ट्युरिस्टूय वाडल्या पळय आनी विकेंड आशिल्लो, फ्रायडे सॅटर्डे संडे आशिल्लो कळ्ळें, आनी मॉन्सूनूय डिले जाला। सो हितून कितें जाला की सगळे फिडर लोडेड जाले कळ्ळें, जे आमचे नॉर्मल इतले लोडिंग आसना। सो ते आतां जे आतां हे समर सिजन स्पेशली आतां जे अशे विकेंड्स आसता
तेन्ना सगळे जाण ट्युरिस्ट येता आनी हे अशे एक्सेसीव लोड पळय यूज करता तेन्ना आमचे फिडर लोडेड जाता. पण हेजेर म्हणटले तुमी म्हणटले की आमी कितें स्टेप्स घेतले. सो जेन्ना अशे लोड येता जेन्ना आमी वी हॅव ऑलरेडी आमचे प्रपोजल्स वयर वचून डिपार्टमेंटान हेजेर सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड केल्ले आसा आनी हे कामूय चालू आसा. आमचे सालिगांव 220 kV स्टेशन येता तेजे उपरांत बाद्या 33/11 kV बाद्या स्टेशन जालो. ऑलमोस्ट एक ट्रान्सफॉर्मर आमी कमिशन केला. सो जो शिवोली आसा पळय सेकंड ट्रान्सफॉर्मर कमिशन केल्या उपरांत थंय ऑलरेडी 2 केबल प्रपोज केल्ले आसा. सो जे आतां पळय शिवोले प्रॉब्लेम जाला पळय फाटल्या दिसांनी लोडिंगा खातीर थंयच्यान ते चालू जाल्या उपरांत ते परमनंटली सॉल्व जातले. कळ्ळें. टेम्पररी सोल्युशन म्हणून कालूय आमकां जेन्ना कळ्ळें की अशे सद्या ट्रिपिंग्स जाल्ले आसा सो तेजेर आमी टेम्पररी सोल्युशनूय काडला की लोड दुसऱ्या स्टेशनाचेर फिडराचेर घालून शिफ्ट केल्लो आसा. सो जे जाला पळय फाटल्या दिसांनी इंटरप्शन ते जावचे न्ही म्हणून.